एक फेस्त सुरू जाला, एक फेस्टिवल सुरू जाला, ताचे नाव आसा इलेक्शन। आनी ह्या फेस्ताक, ह्या फेस्टिवलाक जायते पिरजेंती वा जायते लोक तुमच्या कडेन नाना तरेचीं गिफ्टां घेवन येतले, पयशे घेवन येतले, सोरो दितले आनी मागीर गायबच जातले। स्पेशलायज हळदी कुकूम ऑर्गनायज जातले आनी त्या हळदी कुकुमाच्या नांवांनी तुमकां इलेक्शनाची ब्रायब दिली वतली। तुमी निर्णय घेवपाचो वेळ आयिल्लो आसा। ही तुमी बारीक गिफ्टां घेतले, विकले वतले आनी तुमचे वोट विकतले, काय तुमी एक बरो सरकार तुमच्या खातीर फुडल्या 5 वर्सां खातीर निवडून काडटले। वेळ आयिल्लो आसा बुद्धी चलोवपाचो, वेळ आयिल्लो आसा विचार करपाचो आनी एक बरो सरकार निवडून दिवपाचो। ह्या असल्या खंयच्याच आमिशाक बळी पडनासतना फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर तुमच्या लागसल्ल्या पोलिंग स्टेशनाचेर वचून ईव्हीएम मशिनाचेर योग्य तें बटन दाबात आनीक तुमचो एमएलए निवडून दियात। थँक्यू।